At Mandra's Gram Sabha on Sunday, several issues were raised, with land conversions and hill cutting being the most pressing. Members called for the revocation of land conversions made under Town and Country Planning's controversial Section 39A and 17(2), following the revocation of the zoning plan after strong protests. A resolution was passed urging the government to annul these conversions. हे 17(2) हे दोनही जे हे आसा आमचे सेक्शन आसा TCPची ती आमच्या मांद्रे गावा खातीर टोटल नाश करपा सारखी आसा आणि ही झोनिंग कन्वर्जनाची जी व्यवस्था केला सरकारान आमचो झोनिंग प्लान कॅन्सल केलो आमच्या डिमांडाक लागून पूण ही दोन सेक्शनां घालून जांकां दुरुस्ती जाय ती दुरुस्ती करून घेता ह्या दुरुस्तीक लागून आमच्या मांद्रे गांव पाड पडपाच्या वाटेर पडला ताका लागून ही दोनूय सेक्शनां जी आसा TCPतली ती रद्दबातल करची असो ठराव आयच्या ग्रामसभेत जालो. जे आमचो झोनिंग प्लान असलेलो जो झोनिंग प्लान सीज टू एक्झिस्ट केल्याच्या नंतर स्क्रॅप केल्याच्या नंतर जी कन्वर्जन्स आमच्या गांवांत जाले वी आर नॉट टॉकिंग आउटसायड अवर विलेज आमच्या गांवांत जी जाला अंडर 39A आणि 17(2) ती सगळी कन्वर्जन्स रिओक करपाची कित्याक तो झोनिंग प्लान स्क्रॅप आमचो डिमांड असलो आणि तो सरकारान डिमांड आयकलो स्क्रॅप केले पण त्याच्या नंतर दुसऱ्या मार्गात ही दोन सेक्शनांचो वापर करून एमेंडमेंट्साचो वापर करून जी कन्वर्जन्स आमच्या गांवांत जी जाल्लेली आसा त्याच्या नंतर ती सगळी स्क्रॅप करपाची तो प्रोसिजर स्क्रॅप करपाचो ती सगळी कन्वर्जन्स रिओक करपाची. आणि अशेंच प्रत्येक वॉर्डान जेन्ना कन्वर्जन जातले आमी प्रत्येक ज्या सर्वे नंबराचे जातले थंय आमी ऑब्जेक्शन आमचे फायल करतले. जर डिपार्टमेंट जर हे सिरियसली घेयना जर आमचें ऑब्जेक्शन गृहीत धरिना तर हायकोर्टान किंवा आनी खंयच्या कोर्टान सुद्दां वचपाक जाय जाल्यार आमी फाटीं पडचे ना आमी अवश्य फुडें वयतले. Another key issue discussed at the Gram Sabha was the issuance of construction licenses within the Mandra Panchayat. Locals urged the Panchayat to consult the community before granting licenses, emphasizing the need for careful consideration of their impact on the area and its residents. Additionally, they called for the revocation of licenses and the issuance of show cause notices to the constructions involved in hill cutting. मेजर कसले सब्जेक्ट आसले आयची जी ग्रामसभा जाली तितून मेजर आमकां सब्जेक्ट आसले ते कन्स्ट्रक्शन हिल कटींग हे मेजर इशू आहा आनी हेचेर बरे प्रमाणान डिस्कशन जालें आनी एक सुजावूय आयले आमच्या जे ग्रामस्थ आहात तेंचे लागून आनी आमकांय दिसलें की आमी कितें तरी हें डिस्कस करपाची गरज आसा आनी आमी करतले. हेजेर आतां हिल कटींग आणि म्हटलें तुमी कन्स्ट्रक्शन हेजेर तुमी कितें रेजोल्युशन घेतला म्हणजे डिस्कशन जातलें बट मेन तुमचो हें कितें आसा पळय आमी सगळें सांगलें म्हणून जायना एक्चुअली TCP जेन्ना एक परमिशन दिता सो आमकां तेंय पळोवचें पडटलें आनी आमकां केन्ना केन्ना ती चॅलेंज करचें पडटलें की ना हें दिलां तें रॉंग दिल्लें आहा आनी तेचेर आमी एक एक्शन घेवपाक सजेशन पळयतले आमचे बॉडी मेंबर कित्याक. पूण सर पयलीं ज्या वेळाचेर फायल परमिशनां घेता त्या वेळाचेर बाबा ती खंयची एरिया त्या एरियेत खंय बाबा तळी आसात भाळयो आसात बांय आसा दोंगर आसा हेचो विचार सर आमकां जावंक जाय आनी तेचो परिणाम सर आयज त्या दोंगराचेर बिलां उबे रावले. सो आयज दोंगर कट करून सर दोंगर कट करून तेणी विलास बांदल्यो. आय डू नॉट नो हू इज दॅट म्हाका तेची दुस्मानकाय ना सर पूण म्हाका काळजी आसा दोंगराची. सो ते विलास 7 ते 8 विलास बांदपाचें काम चालू आसा तर तेणी दोंगर कट केले आनी आपूण मान्य केलें सर आय शो यू आय गिव यू द कॉपी मान्य केला की आपल्या कडेन हिल कटींग जाला आतां आपूण रेग्युलरायज करता. सो अशा वेळाचेर ती जी परमिशनां ताका इश्यू जाली ती परमिशनाचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की ती दोंगर आसतना परमिशन दिली कशी. नाव माय डिमांड ऑन द बेसिस ऑफ माय प्रिवियस रिझोल्युशन अँड द प्रपोजल की सगळी लायसनां कॅन्सल करपाची तेची. Issue show cause notice why the license should not be cancelled because you yourself has proved that you have regularized this illegal construction hill cutting. मांद्रेन प्रोजेक्ट येत रावतले लोक जमनी विकत रावतले कोण हांगा फुकट चॅरिटी करपाक जमीन घेयना कोण तरी कमर्शियल व्हॅल्यू आसून जमीन घेता. कितें तरी कन्स्ट्रक्टीव हेचेर एक लॉंग टर्म सोल्युशन गांवांनी सगळ्यांनी तुमी मेळून आमी मेळून तें काडूंक जाय जेणे करून हांगासर जो इन्वेस्ट करपाक येता पळय तेचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट जालो वयतलो आमच्या लोकांकूय तेचो त्रास जावचो ना आनी तेचे इकॉनॉमिकली आमच्या गांवांकूय फायदो जातलो. हे तिनूय गोश्टी बॅलन्स करून जर आमी फुडें गेले जाल्यार तें जातलें. नाल्यार प्रत्येक वेळा कितें जाता कोणूय प्रश्न विचारले म्हणटूच आमच्या घरा कडेन कोणी येता
बाबा तुझें कितें जालां तें सांग. ना हें जाता, दीस इज फॅक्ट. आनी हांगा विचारप म्हणजे आमी चोरूं. अशें जर कितें प्रोजेक्ट आहा ज्यो त्या वाड्यांतल्या 100 पैकी 90 लोकांक त्रास जाता, तो केन्ना कळटलो? तो एक तरी पंचायतीन तांकां सांगूंक जाय, बाबा हो प्रोजेक्ट येयला म्हणून. नाल्यार लोकांनी ग्रामसभेक येवंक जाय. ग्रामसभेक येयले जाल्यार प्रोजेक्ट ते अप्रूव करच्या पयलीं येवंक जाय. प्रोजेक्ट अप्रूव करच्या पयलीं येयना ग्रामसभेक. पयलीं तुमी अप्रूव करतात, मागीर आमकां कळटा ते, मागीर आमी प्रश्न घालता. Sandeep Kamalkar, Manish Parab and Muzaf Sheikh for Goa 365.